नमस्कार तुमका सर्वांक. पहिले आम्ही घोसाळ्यान तेल पियाव कशें करचें म्हणून पळया. हांगा हांवें ह्या रेसिपी खातीर अर्दें केजी भर घोसाळ्यांक आनी गेला. हे हांवें हांगा कट करून दवरला. कट करचे पयले हाचे पिलरांत या स्क्रेपरांत त्याचे नार काडचे पडटा आनी बरें धुवन उपरांत हाचे 4 पीसस कट करून दवरचे. ही रांदई कट केल्या उपरांत परतून उदकान भिजत घालिनात या उदकान परतून धुवन काडिनात. घोसाळें स्पॉन्ज गार्डाच्या कॅटेगरींत येता जाल्ल्यान फुट्टन उदकान भिजत घालून या उदकान बुडोवन काडल्यार उदक या घोसाळ्यांत अब्सॉर्ब जावन आसता. मागीर आमचे नुस्तें आसा न्हय या सुकें रांदवयाचें नुस्तें तें एकदम मुशी जाता या टेस्ट येना, फ्रेशनेस येना. त्या देखून परतून कट केल्या उपरांत उदकान भिजोवंक या उदकान बुडोवंक वचनाका. ही रांदई करचे खातीर हांगा एका आयदनांत 2 टेबल स्पून म्हणसर नाल्लें तेल, तेल हुन जाल्लें हाका 1 टीस्पून म्हणसर सासांव, तशेंच 3-4 क्रश केल्ल्यो लसूण, एक मिडियम सायजाचो पियाव बारीक स्लायस कट करून घालचो. हांगा 2-3 मिनिटां खातीर पियाव बरो भाजचो. फ्लेम तिकेशे मिडियम टू हाय दवरल्यार बरें, पूण करपा नाकले बरी पळोवचें. हाचे सांगात एक रफली चॉप केल्ली मिरसांग, तरणी मिरसांग, तशेंच एक फ्रेश बेवाताळी घालून परतून 2-3 मिनिटां खातीर हांगा फ्राय करचें. पियावचो कलर इल्लोसो चेंज जाल्लोसो एक मिडियम सायजाचो टोमॅटो चॉप करून घालचो. टोमॅटो इल्लोसो बेगीन मोव जमच्या खातीर हांगा अर्दें टीस्पून म्हणसर मीठ घालचें. मीठ घाल्या उपरांत हांगा 2-3 मिनिटां खातीर हांगा फ्राय करचें. टोमॅटो हांगा इल्लोसो फ्राय जाल्लोसो. आतां आमी कट करून दवरलें घोसाळें हाका घालचे. हांगा एक विशय उडास दवरा. ही भाजी रांदतना आमकां उदक बिलकुल यूज करूंक ना. घोसाळ्यांत उदक आपणे आप इल्लेशें सुट्टा. तशेंच ही भाजी आमकां तेलांतच भाजून या उकडूंक आसा. घोसाळें पियावा सांगात बरें मिक्स जाल्या उपरांत आतां फ्लेम लो दवरचो. उपरांत धांगणें धांपरून 10 मिनिटां खातीर हे घोसाळें उकडूंक दवरचे. मोदें धांगणें घालून आमी चेक करचें पडटा. इन केस उदक उणें आसा जाल्यार आतां आमी एक ड्रॉप सयत ह्या भाजयेक उदक घालूना, पूण घोसाळ्यांत उदक आपणे आप सुटला. घोसाळें हांगा उकडलां गे ना गे म्हणून एक पीस घालून चेक करूं येता. तशेंच मीठ पावलां गे ना गे म्हणून तें हांगा चेक करचें. उपरांत रुची प्रमाणे कितलें मीठ जाय तितलें घालून हांगा एक बरो कोतकोतो हाडचो. आतां ह्या भाजयेक अर्दें कप म्हणसर कांतलो फ्रेश नाल्ल घालचो. ह्या वेळार फ्लेम मिडियम दवरचो. उपरांत हांगा बरें करून घोसाळ्या सांगात नाल्ल मिक्स करचें. नाल्ल घाल्या उपरांत आमी हांगा चड कोतकोतो हाडूंक दिना. एक बरो कोतकोतो आयल्यार पावता. उपरांत हांगा आमचें घोसाळ्यांचें नुस्तें तयार जालें. ही आमची मेंगलोरियन ट्रेडिशनल घोसाळें तेल पियाव करची रीत जावन आसा. पेजी सांगात ही घोसाळ्याची रांदई जेवंक एकदम रुची बरी जाता. तुम्ही एक फावटी ट्राय करा. तुमचे फीडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सान दिया. आतां नेक्स्ट वेजिटेबल कॅबेज सुकें कशें करचें पळयल्या. ह्या रांदवे खातीर हांवें हांगा एक मिडियम सायजाची कॅबेज करून गेल्या. ही बारीक कट करून दवरून 2-3 पटी उदकान धुल्या उपरांत हाचे उदक पगळून हांवें हांगा रेडी करून दवरल्या. कॅबेज सुकी केदाळे करतना कॅबेज इल्लेशें ड्राय आसचें पडटा. तशें उदक पयलेंच पागळून सायडीन दवरून मागीर आमी हें कॅबेज रांदूंक घेवचें. एका आयदनांत 2 टेबल स्पून म्हणसर तेल घालून घेवचें. तेल हुन जाल्ल्यान साका अर्दें टीस्पून म्हणसर सासांव हुन जाल्ल्यान हांगा फ्लेम लो दवरा. उपरांत 2 स्लीट केल्ले तरणी मिरसांग, तशेंच अर्दें इंच आलें चॉप करून घालचें. कॅबेजीचें नुस्तें रांदतना आल्याची मस्त गरज आसा, कित्याक कॅबेज गॅस्ट्रीक कॅटेगरींत येता. फ्लेम लो दवरून आलें आनी मिरसांग हांगा भाजचें. उपरांत हांगा एक व्हड सायजाचो पियाव स्लायस कट करून घालचो. पियाव इल्लोसो गुलाबी कलराक चेंज जाल्लोसो. हाका एक फ्रेश बेवाताळी घालची. उपरांत 2-3 सेकंदां खातीर फ्राय करचें. हाचेच उपरांत हांगा फ्लेम लो दवरून हांगा आमी उदक पगळून दवरिल्ली कॅबेज आसा न्हय ही हाका घालची. उडास दवरा. आमी हांगा ही रांदय रांदतना बिलकुल उदक घालिना. वयल्यान रुची प्रमाणे इल्लेशें मीठ घालचें. उपरांत फ्लेम हाय दवरून ही कंटिन्युअसली टॉस करचें.
कॅबेज गेल्या कुठले धान्य तापून दवरी नाकात पयल्या बरें मिक्स करूंक आसा ही तेलांत तामकां उकडूंक आसा त्या देखून हांगा वयर पंदाकर नंतर हांव ही कॅबेज मोव पडटा म्हणसर आमकां हाय फ्लेम दवरन टॉस कर नंतर रावचें. ही आमच्या मंगळुरांची एक ट्रेडिशनल रेसिपी. खंयच्याय दुसऱ्या गांवांत अशी आमी रांदले बरी कॅबेज बिलकुल रांदिनात. हांगा तुमी व्हिडिओर पळोवं येता कॅबेजीची क्वॉन्टिटी एकदम उणी जाल्या तशेंच कॅबेजीचो कलर चेंज जावन ट्रान्सपरंट जाला म्हळ्यार कॅबेज आमची आतां उकडून येवन आसा. आमी ही रांदी येता ट्रेडिशनल वे रांदता जाल्यार हाका अर्दें कप म्हणसर कांतुलो फ्रेश नाल्ल घालचो. नाल्ल घालन जाल्या उपरांत 2-3 मिनिटां खातीर आमी हांगा मिक्स करया. उपरांत हांगा मीठ उणें जालें जाल्यार परतून एक फावटी चॅक करून हांगा मीठ घालचें. आतां 2-3 मिनिटां खातीर ही कॅबेज आमकां उकडूंक आसा त्या देखून फ्लेम लो दवरन धांगणे धांपून आमी उकडूंक सोडया. 2-3 मिनिटां उपरांत आमी हांगा चॅक करया कॅबेज बरी उकडल्या. हांव कॅबेज रांदतना कॅबेज आमी काले 80% मात्र उकडचें चड उकडूंक या मूव जावंक दिना कित्याक म्हळ्यार म्हाका तें भजी बरी म्हळ्यार लीफ भजी आसतात न्ही पालो भाजी ते अशें बरी म्हाका ही कॅबेज रांदूंक बरी लागना. कॅबेज चड उकडल्यार न्ही एक बिटर टेस्ट आसता ती अवॉयड करच्या खातीर हांव हांगा काले 80% मात्र उकडटा. आनी एक विशय कितें गे म्हळ्यार आमी अशें रांदतना हाका दुसरो खंयचोय मसालो घालिना चिली पावडर या टर्मरीक पावडर कांय घालिना त्या देखून तें बिटर टेस्ट आसा न्ही ती कवर जायना. सो आय अवॉयड चड उकडूंक दिना आनी म्हाका इल्लेशें क्रंची फिलींग बरी लागता. आमगेर आमी कॅबेज अशी रांदल्यार एकच जेवणान पुरा खाली जाता नांतर केदाळे रांदयचें नुस्तें कॅरी फॉरवर्ड जाता. तुमी एक फावटी अशें कॅबेज रांदा आनी तुमचे फीडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सान दिया. आतां आमी वालची भजी सुकी कशी करची म्हणून पळया. हांव ही वालची भजी आतां कुकरांत रांदून आसा त्या देखून हांवें हांगा 1 टेबल स्पून म्हणसर नाल्ल तेल इल्लेशें उण जाल्ल्यानस हाका अर्दें टीस्पून म्हणसर ससांव इल्लें फुटून आयिल्ल्यानस हाका 2 तांबडी मिरसांग घालची तशेंच 3-4 चिंचिल्ल्यो म्हळ्यार क्रश केल्ल्यो लसूण घालच्यो. हाचे सांगत एक मिडियम सायजाचो पियाव बारीक स्लायस कट करून घालन 2-3 मिनिटां खातीर हांगा रोस्ट करचें. वालचे भजीचे तेंटे तशेंच पानां सेपरेट करून दवरची. आतां हांगा हांव पयल्यानस वालचे भजीची पानां घालन आसा. इन केस देंटे एकदम तरणे ना तर या जून आसा तर पयलें देंटे उकडूंक दवरचे. हांगा देंटे एकदम तरणे आसल्यान हांव हे सांगातात घालन उकडोवन आसा. देंटे घाल्या उपरांत रुची प्रमाणे इल्लेशें मीठ घालचें. मीठ घाल्या उपरांत हांगा फ्लेम तिकेशें हाय दवरन देंटे आनी भाजी एक बरो उब येता म्हणसर हांगा उकडोवंक सोडचें. हांगा तुमकां कुलर यूज करचें पडटा. हांगा भाजी वयर पोंदा करून एक बरो कोतकोतो येवंक सोडचें पडटा. उपरांत आमी हांगा धांगणे धांपून 1 विसील येता म्हणसर भाजी उकडोवंक सोडची. 1 विसील आयल्यानस हांगा फ्लेम ऑफ करचें. उपरांत कुकर न्हिदता म्हणसर तशें सोडचें. ही भाजी उकडतना उडास दवरा बिलकुल आमी उदक घालिना तशेंच उदक सोडटा. आतां हांगा फ्लेम मिडियम दवरन एक बरो कोतकोतो हाडचो. कोतकोतो हाडच्या पयलें आमी हांगा अर्दें कप म्हणसर कांतुलो फ्रेश नाल्ल घालचो आनी हांगा बरें करून मिक्स करचें. नाल्ल घाल्या उपरांत हांगा एक बरो कोतकोतो येवंक दी. तशेंच उदक चड आसा जाल्यार उदक इल्लेशें आटोवंक सोडा पूण सडावच जावन वालचे भजीचें सुकें नुस्तें करतना उदक इल्लेशें आसता तें बरें जाता पेजवट जेवंक. सांगता मीठ पावना जाल्यार मीठ चॅक करून परतून मीठ घालचें. हांगा आमची वालचे भजीचें सुकें नुस्तें तयार जालें. बरो आसता आयची तिनी रांदयची रेसिपी तुमकां पसंद आयली म्हूण एक ट्रेडिशनल रेसिपी जावन आसा. तुमकां परगांवांत आशिल्ल्यांक गांवचो उडास येता जाल्यार या ओल्ड ट्रेडिशनल तुमकां परतून फॉलो करूंक आसा जाल्यार तुमी ही रेसिपी ट्राय करा आनी एन्जॉय करा. तुमकां आयची तिनी व्हिडिओ पसंद आयलो जाल्यार दयाकन लायक बटनार क्लिक करा. सांगाता शेअर फॉरवर्ड करूंक बिलकुल विसरा नाकात. तशेंच म्हज्या चॅनलान तुमी कोणी येदोळ सबस्क्रायब करुना जाल्यार दयाकन सबस्क्रायब करून म्हाका प्रोत्साह करा. बेगीन येता आनी एका ट्रेडिशनल रेसिपी सांगाता. टिल देन टेक केअर. गॉड ब्लेस. तुमच्या मोगाचें कविता.